Hello and welcome to Goa 365's discussion on the Goa budget 24-25. We've just finished the live coverage. The Finance Minister, Chief Minister, Dr. Pramod Sawant has just given us what is his vision and what is the actual hard figures that he wants to do in the next year. Now, to discuss this with you, to discuss this budget with you is a very senior but very political panel today, starting with Professor Ram Rao Wagh. He is a politician but also an academician from Professor, welcome to Vikas Bab Bhagat from Goa Forward, Savio Bab Kutino from the Congress, and last but not the least, Siddharth Bab Konkolkar from the BJP, ex-MLA of Panji. Yeah, Vikas Bab, तुमचे बजेट म्हाका दिसता बरो 1.5-2 वरां हांवें आयकतालो. सबका साथ, सबका विकास, सबका प्रयास आणि सबका विश्वास ह्या धोरणाचे म्हणतो आपण केला. आयकोपाक कान मातशें खुश केलें तेणें आज आयकोन सामकें म्हणजे खुबशे कोंकणी शब्द वापरले. कोंकणींतल्यान बजेट वाचतना बरें आयकोपाक बरें दिसलें. सगळीं जाण पळयतालो तेन्ना कांय गजाली हांवें बारकायेन बरोवनूय घेतल्यो. ताणें म्हाका दिसता ह्या बजेटान विश्वजिता भरपूर खुश केला, सामको दवरला. ते नंतर सुदीन ढवळीकराक WID एक मातशें कांय दिलें ना म्हणून म्हाका दिसता मातसो न्हिदतना दिश्ट पडला म्हणटा ते बरें दिसता. तागेलोच बजेट वाचतालो तेन्ना तो न्हिदलो. तातूंत वचना हांव खलाय. युथा खातीर कांयच ना, महिला खातीर कांय ना, नवी स्कीम अशी कांयच म्हाका तरी मेळ्ळी ना हातूंत आयकतना. लास्ट टायमाक 390 एश्युरन्स दिल्ली बजेटांत, तेतूंतली 109 जाली, बाकीची ती तशीच उरली. मायनिंगाचें कांयच आमकां स्पश्टीकरण कांयच दिलें ना. जातलें फक्त ताणें सांगलां तेंची ती जें कितें हें आसता डम्प तें आपूण तें कितें करतलो म्हणटा स्पेसिफीक टायम फ्रेम आमकां कांय दिलें ना. दर वेळा प्रमाणे ह्याय वेळा तेणें आमकां बरी पानां पुशयली. बाकीच्या बाबतींत जर आमी पळयत जाल्यार ताणें तें सगळो जर हे पळय की स्वयंपूर्ण मित्र मागीर आनी प्रत्येक डिपार्टमेंटात ताणें असो एक प्रोविजन करून दवरला की इव्हेंट करपाक जाय ताका. हे अशें आमी हेजी आमी अवेरनेस करतले, ताजे अवेरनेस म्हणलो की इव्हेंट प्रत्येक डिपार्टमेंटा खातीर तेणें तशें दवरलां. हांव खास मुद्दम उल्लेख करता की एनवायरमेंट आनी क्लायमेट चेंजीसा खातीर जो बजेट दवरपाक जाल्लो तो ताणें दवरला. आनी जो दवरला 23 कितें तरी कोटी, तेतूंत सुद्दां तो म्हणटा अवेरनेस आनी बाकीच्यो गजाली. पूण जें मुळाक जावपाक जाय तें कांयच जालें ना. हातूंतल्यान एक स्पश्ट जाता की तें लास्ट टायमाचेंच बजेट दिसता म्हाका तसो आमचे प्रोफेसर साहेबान सांगला की मातशें 10% वाडोवन तेणें ह्या वेळाचेर केला. गोंयकार रावतालो की लास्ट टायमार तांच्या मॅनिफेस्टो भितर जे आसलें की 3 सिलिंडर जे ते फ्री दिताले म्हणून आमकां लोकांक दिले. लोकां कडल्यान भरपूर मतांय घेतली. मागीर हळूच सांगलें आमकां ना, ती सगळ्या खातीर ना, फक्त BPLां भितर जे कोण आसा तांकांच दितले म्हणून. तांकांय मेळना आनी आतांच्या बजेटा भितर ते खंयचो ताजो ताणें नांव सुद्दां घेतलें ना. ओवरऑल जर आमी जर पळयत जाल्यार नवीन अशें आमकां कांयच मेळना. नवीन स्किमूय ना गव्हर्मेंटाची, युथा खातीर, महिला खातीर अशें कांयच दिसलें ना. फक्त जर आमी अंत्योदय, ग्रामोदय हे ते शब्द जे वापरलाय आयकोपाक तितलेच बरें दिसले. आनी तातूंतल्यान ताणें एक हेतून भितर चायल्ड आनी वुमन एंड चायल्ड डिपार्टमेंट 104 कोटी दवरलात ताणें. ताजो उपयोग कसो करतलो तातूंत त्या खोलायेन तो गेलो ना. बाकीचे टावन आनी कंट्री प्लॅनिंगाक जो बजेट दवरला तातूंतय तो खोलायेन गेलो ना. फक्त आमकां बरें म्हाजी व्यक्तिगत तळपणा खातीर ताणें एक आमकां जेटीचे एक ते दिला. बाकीचे आनी काणकोणाक तेणी फायर आनी हेतून भितर काणकोण एक दिता. हे आमकां आयकोपाक बरें दिसलें. सिवेजीचे ताणें एक सांगला दिता म्हणून, पळोवया कितें पर्यंत दिवपाक पडटलें तें तांचें. तातूंत बाकीचे खंयचे 40 कोटी आमदाराक दवरला. लास्ट टायम जशें दवरलें ताजो उपयोग जालो ना. ह्या वेळाचेर ताणें आमदारांक खुश दवरपा खातीर किंवा 2024च्या इलेक्शना वेळार आमदार मातशे मोव रावचे म्हणून तेणें 40 कोटी प्रोविजन केलें काय कितें अशें म्हाका दिसता. तातूंत व्हडलेशें कांयच ना तातूंत भितर. आय डोंट नो एनीवे. फाटलीं 17 वर्सां हांव टुरिजम बिजनसांत आसा. हांव काणकोण प्रायवेट शेक चलयता. हांव तेगे गव्हर्मेंटान जे कितें केलां म्हणजे होम स्टे सारकी बरी गजाल आनी ती हांव मानपाक जाय बरी गजाल. आनी तें जावपाक जाय प्रॉपर. म्हणजे सरकाराकय तेजो रेव्हेन्यू, कित्याक लोक इलिगली करतायत ते लिगली करताय, कायद्या भितर बसयता, सरकाराक तिजोरीक पयसो वयता जाल्यार बरी गजाल. पूण तिजोरी पयसो वयता म्हणून तो मागीर आमगे पर्सनल म्हणून जायना. हे मातशें सरकार तेमी लक्ष दवरपाक जाय. आतां आनी म्हणलें एक गजाल की सरकारान बरी पावलां मारलाय. आतां तूं मुद्दम एक सांगता की
ज्या लोकांनी जी CRZ लायसन काढली ती फाटली 5 वर्सांची दिल्ली सरकारान कोविड टायमाला ती सोंपली परत रिन्युअला घातली सर यांनी सांगचे आमकां एक सरकारान रिन्युअल केलें काय जालें म्हणून ना. सेकंड मुद्दम सांगता टुरिझम डिपार्टमेंटान अजुनूय एप्लिकेशन घेना जी पळय 20 शेकां जी प्रायवेट शेक ओनराली घेयना अजून पॉलिसी फ्रेम जाल्ला म्हणटा अजुनूय आमची पॉलिसी फ्रेम जाला म्हणटा इतली सरकार ह्या टुरिझमाचेर आतां तो सांगता आमी टुरिझमाचेर स्ट्रेस करता कितें आळशी जाला. We just heard the Chief Minister reiterating what he spoke in the House regarding various schemes. And one point that you were just discussing while the Chief Minister was talking was about that 30% of so many departments to be given for women, which is a very good initiative, whatever it is. I agree that it's a very good initiative, but as some of the panelists were saying that it may be difficult to implement. Now, what I was saying is that the few things that are good of this thing I have seen. Education, very important. PWD, electricity, very important, because the way Goa is today the highest per capita income I think in the country. Yes. It's beaten Delhi. Yes. That's why probably half of Delhi is in Goa. Who knows? So it's a very good thing. And health also, Health, whatever. Maybe our PHCs and CHCs are very bad condition. That's why there's so much of stress on GMC. But GMC is a brilliant hospital. Absolutely. Superb service, superb conditions, and even though I don't know, even people for cold come to GMC. Why that should stop. So hopefully it should have given some more money to PHCs and CHCs and. No, I think there is even a the mention of district hospicio hospitals and should be- district Yeah, hospitals are Asilo mentioned in and- this. Yeah. They are also mentioned, and I think South Goa District Hospital, even ICU, Yeah, it's such a brilliant hospital, but nothing is there. ICU No so beds is are there. there. आम्ही last time protest Urban केला. Health See, Center, first thing is Margaon doctors. Urban Health Center. Doctors have to be there. Portion had Doctors are collapsed. there. Doctors are there. So Urban many Health doctors. Center. कुडचड्यार तेमी पळय Portion केलें had इनॉग्रेशन collapsed. ताका डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाचो दर्जो दिला वचून पळयात थंय फॅसिलिटी कांयच ना. So these things probably are more important than GMC itself, I feel. Correct. Because Yeah, GMC definitely. Margaon. Thanks guys, thank you, and I'm sorry we had to take a break. But as you said, 3,000 crores and we don't have No power. Thank you, and That is the keep story watching of the Goa project. 365. Thank you.